मिसाची भेट सुटू जाता आमी सगळी तयार जावया आमचो यादनीक भेट आसता आमी सगळी येवकार दिवया आमचो यादनीक भेट आसता आमी सगळी येवकार दिवया. देव दीस तुमकां सगळ्या देव कृपा दिवपाक. मोगाळ बाबीन ह्या वेळार आमकां आमी देवाचें आदीन करुया आनी मागोया एकामेका पासून. आदी करून जी आमची भाव भयणां कश्टा दुखान पिडेन वळवळ्यांत आसात तांकां बरी सावध आनी भलायकी उगडास करुया सगळे आमच्या प्रेस्त भाव भयणींचो. तशेंच मागोया जे आयज आपल्या काजाराचो आनी जल्माचो दीस संभ्रमतात आनी ह्या दिसांनी काजाराची तयारी करतात तांकां देवाचो आदार आनी कृपा. मागोया शांती पासत आमच्या देशाच्या सरकारान आनी हेर देशाच्या सरकारांनी आनी सगळ्या राजकीय फुडाऱ्यांनी शांती पासत पावलां मारूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी बळ मागोया. मागोया जांणी आपल्या पासत मागोवंक सांगलां जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाचें आदीन करुया. भाग्यवान जुडा वरवीं ताची कृपा आनी आदार आमी जोडून घेवया. बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. शांती तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांनी आमी आयकतल्या कशे तरेन जे जेजूचे शिस जे लोक आश्चर्यचकीत जाल्ले आसात तांकां देवाचो एक वेगळो अनुभव मेळ्ळा. त्या अनुभवार फकत तो अनुभव घेवंक न्हय पूण जेजू तांकां एक मिसाव दिता, एक जबाबदारी दिता, एक कार्य दिता, एक उद्देश दिता जिविताचो. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकतल्या जशें काल आमी आयकलां पेद्रू आनी जुवांव देव मंदिरांत गेल्यार त्या मनशाक जाका जल्मा पासून जो पांगळो आसलो ताका चलोवंक जायनासलेले तो चलोवंक लागता आनी हे विजमीत पळयल्यार लोक थकीत जाता. लोक देवाची वाखाणी करूंक लागता पूण पेद्रू त्याच बरोबर जाणीवपूर्वक लोकांचे जे उलोवप आसा, लोकांचो जो दृश्टीकोन आसा, जो लोक ताका म्हत्व दिवंक लागता तो आपल्या वयल्यान लगेच जेजूर तांचें लक्ष केंद्रीत करता. पुनर्जीवन जेजूक विस्वास दवरूंक तो आपयता आनी म्हणून देखून तो म्हणटा हे जे कितें केलां तें आमी न्हय पूण पुनर्जीवन जेजूच्या आदारान. आनी म्हणून तुमकां एक संदी आनी एक सुयेक पातकाचे बोक्सने जोडून ज्या जेजूक तुमी कुर्सार मारल्यात तो पुनर्जीवन जाला आनी तुमी पातक केल्यात. आनी म्हणून जर तर तुमकां सोडवून जोडूंक जाय जाल्यार बोक्सने मेळोवंक जाय जाल्यार तुमी ताचेर विस्वास दवरूंक जाय, ताचेर विस्वास दवरून पवित्र स्नान घेवंक जाय. आनी अशे तरेन तो तांकां आपले पासून जेजूर तांचें लक्ष घालयता, म्हळ्यार जेजूक विस्वास दवरूंक तो आपयता. दुसरे वाटेन आमी आयकता कशे तरेन जेजूचे धर्मदूत, जेजूचे शिस जेन्ना दुबावान आसात, भिरांतीन आसात तांचे मदें जेजू येता आनी तांकां शांती आपली दिता. शांती तुमकां, भियो नाकात, हांव तो. जेजू आपल्या शिसांक बळ आनी घटाय दिता. तांचे मदलो दुबाव जो आसा तो पयस करता. तांची काळजां आनी मनां पवित्र पुस्तक समजून घेवंक उक्ती करता आनी त्याच बरोबर तांकांय जिविताचो उद्देश दिता, तांकां मिसाव दिता. वचात आनी आख्या संवसारांक ही बरी खबर परगटात, पवित्र स्नान दियात. हय मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत अशेच तरेची आमच्या जिवितांत जेन्ना आमकां कश्ट येता, दूख येता, संकट येता, निराशीपण येता, दुबाव येता,
तेन्ना आमी एकसुरी ना पूण जेजू सदांच आमकां अशेच तरेन मेळोंक येता, भेट दिता, भरवोसो दिता. आमकां तो सांगता, भियोव नाकात, हांव तुमच्या सांगात आसा. जेजू खरेंच आमकां आमच्या दिसपाट्या जिवितांत तो सहभागी आसा म्हणून आमकां खात्री दिता. आपल्या उतरा वरवीं आनी आपल्या कुडी रोगता वरवीं मिसाच्या बलिदानांत दर एका साक्रमेंतान वरवीं तो आमच्या जिवितांत येता. मोगाळ बाब आमी कशे तरेन ताका अनुभवता. जेजू फकत आमकां न्हू फक्त खुशालकाय दिवंक येता, सांगात दिवंक येता, पूण आमकां एक जबाबदारी दिता की आमी देखून ताचे साक्षी जावंक. आनी ताचे साक्षी जावंक म्हळ्यार ताचे बद्दल उलोवंक न्हय, फकत ताचे बद्दल उलोवंक न्हय, पूण ताणें केलां तेच करूंक, मोगान दुसऱ्यांक लेखूंक, मोगान सेवा दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक, दुसऱ्यांक बोगसोने दिवंक, दुसऱ्यांक सांगात दिवंक, दुसऱ्या पासत मागोवंक, दुसऱ्यांचे दूख आसा तें उणें करूंक. आनी अशे तरेन आमच्या आसण्या वरवीं जेजूचे आसणे आमच्या जिवितांत दाखोवंक. तर मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या मिसांत वांटो घेतना मागुया जेजू लागीं आमकां जण एकल्याक ती कृपा ताचे भाशेन जावंक आमचें जिवीत. तर ह्या मिसांत वांटो घेतना सगळ्या आमच्या पातकांचो उगडास करुया, दूख धरुया आनी सगळीं म्हणुया. स्वर्गपदवेता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडां चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्ल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती बऱ्या मनाच्या मनशा संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका वाखाणटाव, आमी तुजी स्तुती करताव, आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका महिमा दिताव. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका दिनवासताव. सोमिया एकल्यास जण एक पुता, जेजू क्रिस्ता, सोमिया देवा, देवाचे शेळे, बापाच्या पुता, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमचे मागणे आयकून घे. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमची काकूत कर. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित, एकलोच तूं सौमी, एकलोच तूं बोवाळतो. आमेन. हे मिसा भेटयता म्हज्या पांयच्या आत्म्या पासून. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा देवा, वेगवेगळ्या पोरचेक तुज्या नांवाचे उच्चारणेन तुवें एकठांय केलाय. पवित्र स्नानाचे जरयेन नव्यान जल्मल्यात ती काळजा मनाच्या भावार्थान आनी दयाळायेच्या कन्यांनी तांकां एक कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाच. आदी लंगडो आसलो आनी आतां बरो जालो. तो मनीस पेद्रू आनी जुवांची पाट सोडी नासलो. इतले मनसर अजाप जावन सगळो लोक ताचे वाटेन सोलोमाच्या मळेल्या दारवंट्याशी धांवून धांवून आयलो.
लोकांक पळोवन पेद्रून म्हळें, इस्रायलाच्या मनशांनो, तुमी हाचे विशीं कित्याक अजाप जातात व कित्याक तुमी आमचेर दोळे लावनूच आसात? आमी आमचे खाशा पदवेन व पवित्रतायेन ह्या मनशाक चलोवंक शक्ती दिल्या कितें? तुमी जेजूक पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोडूंक थारायलेले तेन्ना तुमी ताका नाकारलो. पण अब्राहमाच्या, इजाकाक आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजांच्या देवान जेजूक आपल्या सेवकाक महिमेवंत केलो. जो पवित्र आनी धर्मवंत आसलो ताका तुमी लावन दिला आनी एका खुन्यांक सुटका मानून घेवन जिविताच्या फुडाराक जिवेशी मारलो. तरी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी हाचे आमी गवाय. जेजूच्या नांवाचेर आमी भावार्थ दवरलेलो देखून ह्याच नांवान आमी हांगा पळयतात आनी बरं वळखतात त्या मनशाक नव्यान घटाय दिली आनी ताचेर भावार्थ ठेवन हो मनीस सारको बरो जालो म्हूण तुमी सगळीं पळयतात. पूण हांव जाणा, भावा भयणींनो, जे तुमी केलां ते तुमी आनी तुमच्या फुडारांनी नेनारपणान केलां. आपल्या अभिशिक्तान दग्ध भोगून जाय म्हूण सगळ्या प्रवाद्या वरवीं जे देवान आदी सांगलेले ते ताणें हे भाशेन सार्थीक पावयले. म्हणटच जिवीत बदलून तुमी देवासारची परतून येयात. हे परी तुमी तुमची पातकां बक्षितली आनी सर्वेस्परा कडसून तुमकां बुजवणेचो काळ येतलो. तेन्ना आपणे तुमचे खातीर नेमलेल्या अभिषेक्ताक मनगे जेजूक तो तुमचेशी पाटयतलो, कित्याक आपल्या भक्तिवंत प्रवाद्याचे तोंडी देवान परगट केला. तो सगळ्या वस्तूंचे नवसरणेचो काळ येईपर्यंत जेजू सरगार आसूंक जाय. मोजेसान तर अशें सांगले, तांच्या भावा मदलो तुमचे खातीर मोजे सारको एक प्रवादी सर्वेस्पर देव उपजतलो. तो सांगीत तितलेही तुमी चित्तान आयकुचे. जो कोण त्या प्रवाद्याक आयकना ताका परजेंतलो भायरूनचो. खरेंच सॅम्युला थावन सुरू करून जे कोण प्रवादी उलोवन गेल्यात तांणी सगळ्यांनी ह्या दिसाची खबर आदी फुडें सांगून दवरल्या. तुमीच ती प्रवादी भुरगीं आनी देवान आमच्या पुर्वजां कडेन केल्ल्या कराराचो दायजी. कित्याक अब्राहमाक देवान अशें म्हणलें, तुजे संसती वरवीं पृथ्वीच्या सगळ्या कुटुंबाक आशिर्वाद मेळटलो. तर तुमकां सगळ्यांक तुमच्या खोटेपणांतली सोडवून आशिर्वाद दिवंक देवान आपल्या सेवकाक पुनर्जिवंत केलो आनी ताका पयलो तुमचेशी धाडला. सर्वेस्पराचे उतर हे देवाचे वडुपकार. जबाब, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, मनीस कोण गाय तुवें ताचो उगडास करच्याक. आदामाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक. जबाब, सर्वेस्पराक जय. तरी आसतना तुवें ताका देवदूत परस मातसो सकला दवरलाय. महिमेचो आनी तेजाचो मुकुट ताच्या माथ्यार घालाय. तुज्या हातांच्या रचनाचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितले तुवें ताच्या पांया तळा दवरलाय. जबाब, सर्वेस्पराक जय. मेंढरा गोरवां रानांतली सांजा पर्यंत हाने ताने उपतली वाऱ्यावेली सुकणी आनी उदकांतली फिरतली दर्यांतली मासळी
सगळेच ताचे अधीन केलाय. जबाब सर्वेस्पराक जय. उद्गार बेस्परा जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा. सर्वेस्परान घडलेलो दीस हो संतोषी आणि आनंदभरीत जाऊया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या आत्म्या सवे असो. लोकप्रमाणे शुभवर्तमान. महिमा तुका सौम्या. इमाउसातावन परतून आयलोलिया सिसांनी वातेर कडलोली कबोर जोल्मलिया इकरांक आनी तांच्या संगातियांक दिली आनी कशे भाशेन जेसूक उंडो मदता आसतना आपणे ओळखलो ते सांगले. अशे उलयता तशेंच आसतना जेसू तांचे मदत उबो जालो. ताणें तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. कबरून आनी भिवून आपोवन पळयतात ते भूत म्हूण ती समजली. पूण ताणें तांकां म्हणलें, तुमी घाबरलियांत आनी असले दुबाव तुमचे म्हणटात उपसरतात ते कित्याक? म्हजे हात पाय पळयात तर हांवूच तो. सुणसपून पळयात म्हाका 8 मास आसा म्हूण तुमी देखतात तशे भुताक आसना. अशें उलोवन ताणें आपले हात पाय तांकां दाखयले. कुशलकायेच्या नाडार ती तोरोय दुबावतली आनी इतल्या तोतकातलोली देखून ताणें विचारले, तुमचे कडेन हांगा किती तोरी खावूंक आसा? आनी ताणें तांकां बसलोले मासल्याचो कोडको दिलो. तो ताणें तांचे उजीर केलो आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमचे सांगाती हांव आसलो तेन्ना हांव तुमकां सांगलोलें ते हेंच. मोइसाची सुमरोत प्रवादी आनी सत्र हातून म्हजे विशीं जे बरयलोले आसले तितलोय करेन जावंकूच जाय आसलें. मागीर शास्त्रां समजूंक ताणें तांची मोत उक्ती केली आनी तांकां म्हणलें, बरयलोलें आसा ते अशें क्रिस्तान कोश्ट मरून सोसूंक जाय. तिसऱ्या दिसा तो मिल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक जाय आनी जेरुसलेमांतून सुरू करून ताचे नांवेन जिवीत बदलो आनी पातकांचे बगसवणे सगळ्या पुरसांक परगट जावंक जाय. तुमी हाचे कोवाय. सोम्याचे शुभवर्तमान. वखाणी तुका ख्रिस्त. गीत घेऊया C38. तुकाच बापा सर्वाचे दिता तुका एकानेक. तुकाच बापा सर्वाचे तुझे सेकर खाशेले. मोचे हात घे मोचे पाय घे
स्वीकार कर आता कसे तुझा महिमा प्रकट करू शुभ खबर सगळ्यांक दिवू तुका स्वप्न सर्वाचे दिता तुका एकाने तुका स्वप्न सर्वाचे तुझे से करकाशेले. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान स्वर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलेच आमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, नव्यान जल्मलोल्या खातीर दिनवासून आनी सर्गेचो आदार आमकां वेगीच मेळोंक आमी भेटयता ते बलिदान तूं दयाळायन मानून घे म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. तुमची काळजां बारात आमी ती सर्वेस्परात वाडटाव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, सर्व काली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसा तुजे महिमेची अदीक व्हरत्या दबाज्यान आमी किर्ती करची. कित्याक क्रिस्त जालो आमची पास्काची बोली. तोच तो खरो मेंढरो, संवसाराचे पाप काडटा तो. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन परतून नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार तुजे मुखार, तशेंच सर्गेचो सर्व पदव्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणीचें गीत सांगातान थांबून आसतना गायता. पवित्र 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 सर्वेस्पर देव, स्वर्ग आनी संवसार तुज्या वैभवान उजाना सर्गे. सर्वेस्पराचे नांव येता तो सुभागी, होसाना सर्गे. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची चर. देखून दवापरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी सोमेस घेयात आनी हांतले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत. पातकांचे बोगसोने मेचाक तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट. सोम्या आमी उंडो खाताव आनी काळशींतले पियेताव. तितले फावटी तूं परत येसर तुजें मरण परगट्टाव. देखून सर्वेस्परा, सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडणेची खास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्यार बी एकठांय कर म्हूण आमी खालतेकायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभ्याचो उगडास कर. अशी बी आमचे बालमन बापा आनी डेरीक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेले बरोबर तिका प्रिती मोगोन सुपूर्द कर. बेंजामीन तुजे सेवकाचो उगडास कर
ह्या संवसारांतलो तुजेशी तुवें ताका आपोवन व्हेलो. तुजे पुताच्या मनात सोवतो वंतवणी जालो. तो सेंचवाच्या पुनर्जीवनपणाच्या वांटातली जावन तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरोबरच्यान उतरून गेल्या. ह्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचो उगडास कर आनी तुजे गणपतीन मदत उबेन समेस्तां तुजे मुखामळाचो प्रकाश करून फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकूट कर म्हूण आमी मागता. अशी भाग्यवानां कर बरे देवाची माय संगाती, भाग्यवान सुसेतीचो पती, भाग्यवान धर्मदूत आनी सर्वकाळी तुका मानवड्या. ह्या सगळ्या संत भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटो दी आनी तांच्या संगाताक तुका वाखाणून आनी महिमा भाव आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुत्रा वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एक देवा सरपदवेदार बापा, सर्व मान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्राय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितात सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरवशान अंतरकलोल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटोय आनी सराकांतांतली वाटोय. कित्याक सडे पदवी आनी महिमा तुजे सासनाच्या सासना. सौम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजे येताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सौम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती देवया. शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांक आपयल्या ती सगळी सुभागी. सौम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत घेऊया D24. Carismace tuca trecta, ye Jesu carsan mocha, ashun tuca shivu krauta, baguyasha tarka mocha. Amen. Kaplan mocha ashun tuka shivu krauta, baguyasha tarka mocha. Atmo mozo tuktanela, ye Jesu atmyan mocha, jivak mocha buktan lakla, ye Jesu jivan mocha.
प्रार्थूया. सर्वेस्वरा, आमची मागणी आयकून घे. आमकां सोडयल्यान पवित्र देण्या घेण्या वरवीं आतांच्या जिवितांत आमकां आदार आनी सासणाच्या संतोशाची खात्री आमकां मेळो. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. स्वर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आलेलुया, आलेलुया. देवाचे व्हड उपकार. आलेलुया, आलेलुया. मनांतलो जिवो जालो जैसर, कोणातलो जेजू जालो जैसर. मनांतलो जिवो जालो जैसर, जालो जैसर. सोडपोत वेदार रोजनारा कोयदी कसो फोणाचो कोणाच्या दवरूंक जाय. जिविताच्या घडणारा दोळीर गुलाम मनाचो कोणाच्या दवरूंक जाय.